Vasco police carried out flag march ahead of code of conduct for upcoming parliamentary elections. Speaking to media, PI Kapil Naik said that the Vasco police along with Centre Armed Police Force conducted patrolling in critical areas of Varnapuri and Fakir Gully to ensure peaceful election and maintain law and order situation. आमचे 2024 आमचे लोकसभा इलेक्शन जावपाचा आनी थोड्याच दिवसांनी पोळ लागपाचा सो त्या कारणान भायले हांगा फोर्स येवपाक लागल्यात आनी थोडो आमकां सीएपी ऑफ स्टाफ सेंट्रल आर्म पुलीस फोर्स हे गोंयां आयिल्ले आसात आनी आमी तांकां घेवन फ्लॅग मार्च स्टार्ट केला. आज आमी तशेंच वास्कोन एरियाक वर्णापुरी टू फकीर गली जी मातशी क्रिटिकल एरिया आसा थंय आमी पेट्रोलिंग केलें की मातशी लॉ अँड ऑर्डर मेनटेन उरपा खातीर ही आमकां मदत जातली आनी हाजे फुडें आमी हें चालूच दवरतले इलेक्शन जाय पर्यंत आनी इलेक्शन हें पिसफूल जावचें आनी कसलोच अंडवट इन्सिडंट जावपा ना हाची आमी खबरदारी घेतली. For Prime Video Journalist, Shan Nawaz, Vasco.